सर्वेस्पराच्या मनात नवे गीत रोजून गायात आमचे खातीर रोजोरया ताणें करून दाखयल्या सर्वेस्पराच्या मनात संतोषाने गीत गायता सर्वेस्पराच्या मनात संतोषाने गीत गायता पदवेदार बोलीस पावला पाटोली आमकां सोडवून सगल्या पोरसांक दाखयली पदवी आपल्या मोगाची सर्वेस्पराच्या मनात संतोषाने गीत गायता सर्वेस्पराच्या मनात संतोषाने गीत गायता बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज आमी नोवेनाच्या 8वे दिसा पावल्या आनी आयच्या सेवा धर्माचो विशय दुसऱ्या धर्मा सवे जेजूचे गोवाय जावया. आमी सगळीं पवित्र स्नाना वरवीं क्रिस्तांव जाल्या. क्रिस्तांव म्हणटोच क्रिस्त आमचे सवें जियेता म्हूण आमी सोत मानता. देखून शुभ वर्तमानाच्या तत्वार आदारून देवाचें राज स्थापूंक आमकां जेजू आपयता. तर आमी क्रिस्ती सुकोशी आमच्या चिंतनांनी उतरांनी आनी कोरन्या वरवीं म्हणजे आमच्या जिविताच्या बऱ्या देखी वरवीं आमी जेजूची कार्यां आपणावन आमचें जिवीत दुसऱ्या धर्माच्या लोकांक एक नमुनो जावंक सांत जुआंव बातिस्ताक फुडें घालून ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. आणि जायते फावटी आमच्या जिवितांत दुसऱ्या धर्माच्या भावा भयणां सवें दुसऱ्या धर्मान जी स्वता आमच्या पवित्र पुस्तकांत आमकां मेळटात ही स्वता आमी ओळखूंक विसरल्या. आमकां दिसला की आमचोच धर्म सगळ्यां परस व्हडतो सुपिरियर आनी दुसऱ्यांचे धर्म इन्फिरियर असलें आमचें मन जालां. पूण तांचेय बी धर्मान तीन देवाक भेटतात. हे भाशेन दुसऱ्या धर्मांची तत्वांची शिकवणीची तोखणाय करूंक आमी फाटीं सरल्या. देवा लागीं बक्षुणी मागुया. आनी देवाचे बक्षुणी ताकून सगळी मुळया. हांव पातकी सर्व पवित्र देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदरणांनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. हे पासो बगेन सुद्दांच आंकवा मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासूच्या जिविताक पावूं. आमेन.
Somiaka kutko, somiaka kutko, somiaka kutko, somiaka kutko, Krista kakutko, Krista kakutko, Krista kakutko, Krista kakutko, Somia kakutko, Somia kakutko, Somia kakutko, Somia kakutko. एमी सांबेडिता मारा 1 सेंट जॉन्स ऑफ द क्रॉस समुदाय, मारा 2 सेंट पोलिकाप समुदाय आनी मारा 3 सेंट पेरपेतुआ समुदाय आमचे सगळ्या कुटुंबा सवे समुदायाच्या कुटुंबा सवे देवान ताचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक भोव बागेवन जोवान बातिस्ताचे मजूतीन. आनी केरी भाशेन मागुया मोगड बाबंडो आमच्या गोंयांत ह्यो केसीस वाडत आसात. तुमकां खबर आसा 4 आमचे यादनीक भाव फादर गॅब्रियल, फादर जेरोनिमो, फादर केजी आनी फादर क्लिफ्टन हांकां ही पॉझिटिव्ह केसीस जाल्यात ह्या व्हायरसाची. देवान ताका बेगीनूच बरें करूंक तांचे पासत मागुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुवें बासलल्या सुडबंडाराक घेवन तुजे पोटचेक तयार करचे खातीर बागेवन सुवावांक तुवें उपजयलोय. आमच्या आदले पातकी जिणेक पाठ करून आमच्या सरबंडारा जेजूचो सगळ्या काळजांत पाटलाव करूंक आनी हे भाशेन शांती आनी संतोश सोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक कोरपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजभोव चलयता सासणूच्या सासना. Amen. दोन दुताच्या इतिहासा वेले वाचप. पावलूच्या सांगाता वेताले ताणी ताका आतेन पोरयान व्हेलो आनी सिलासाक आनी तिमोथाक जाता तितले बेगी पावलुशी येवंक आज्ञा घेवन ते परते गेले. पावलू आरियोपागा मदें उबो रावलो आनी असो उलयलो. आतेनकारांनो, सगळेच वाटेन तुमी एकदम धर्मीक मनशां म्हूण हांव पळयतां. तर तुमच्या शारांत भोंवतना आनी तुमच्यो धार्मीक यादगिरी एकामेक पळयतना वळखो नासलोल्या देवाक अशें बरोवन आसलोली एक वेदी म्हाका मेळ्ळी. बरें, तुमी वळखो नासतना बसतात त्याच देवाक हांव तुमकां पोरगोट करतां. संवसार आनी ताचे भितर आसा तितलेय रोचला तो देव, स्वर्गाचो आनी प्रितुमेचो दोनी जावन मनशाच्या हातांनी बांदलोल्या मंदिरांत रावना. न्हय म्हूण कसलेच गरजेक सापडलोले भाशेन मनशाचे सेवे चाकरेची ताका गरज ना. कित्याक सगल्यांक जिवीत आनी स्वास आनी सगल्यो वस्तू दिता तो तोच. आखी प्रितूम भरूंक एकाच मनशा थावन सगले मनशाकूळ ताणें उत्पन्न केलें. ह्या भायर एक राष्ट्र कितलो काळ तोगचे ते ताणें थारायलां आनी अमक्या गांवांक शिमो घाल्यात. ह्या वस्तू वरवीं सासपून जाले पोरी मनशांनी आपणाक सोदून काडूंक देवान अशें केलां. तरी तो आमचे थावन पयस ना, कित्याक ताचे सवे आमी जियेताव, भोंवताव
आनी आसांव. जशें तुमचे मदल्या कांय कोव्यांनी सांगून दवरला, आमी खरेपणी ताची भुरगीं. आमी देवाची भुरगीं म्हणटूच देव मनशाचे कोलेन आनी हिकमतीन केल्ले भांगाराचे, रुपयाचे आनी फातराचे मुर्ती सारको म्हूण आमी समजूंक फावना. असल्या नेनारपणाच्या काळाचेर देवान नदर घालूंक ना, पूण आतां सगळेच कडेन आसलोल्या सगळ्या मनशांनी जिवीत बदलचें म्हूण तो परगट करता. कित्याक संवसाराची प्रमाणीकपणान नीत करूंक ताणें एक दीस थारायला आनी एका मनशाक नितीदार नेमला, आनी ह्या मनशाक मेलेल्यांतलो पुनर्जिवंत करून ताची खात्री ताणें आमकां सगल्यांक दिल्या. मेलेल्यांच्या पुनर्जिवंतपणाची खबर आयकून थोड्यांनी ताच्यो मस्कऱ्यो केल्यो, पूण दुसऱ्यांनी म्हटलें, हे विशीं आमी दुसरे फावटी तुजें आयकूंक सोदता. असो पावलू तांचे मदलो कोडसरलो. तरी थोड्यांनी ताका एकवटोन भावार्थाक वेंग मारली. हांचे मदें आरियोपागीत दियोनीस, दमारस नांवाची एक बायल आनी हेरां आसलीं. त्या उपरांत आथेनांतलो भायर सरून पावलू कोरिंताक गेलो. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावन दी. स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्यात तुज्या वैभवान. पोतून म्हणोया. स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्यात तुज्या वैभवान. स्वर्गार थावन सर्वेस्पराची स्तुती करात. उंच मोलबार ताची वाखाणी करात. ताका वाखाणात सगळे तुमी ताच्या दुतांनो. सगळे तुमी ताच्या दोलबारांनो ताची वाखाणी करात. जबाब. स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्यात तुज्या वैभवान. प्रितुमेवेले रासा आनी सगल्यो पोरसां, कुंवर आनी संवसारांतले सगळे मुनसुबीदार, जाणटी आनी नेणटी, तरणाटी आनी म्हातारी, चेडे आनी चेडवां, तशेंच सुपुली भुरगीं आनी दुदाची बाळकां. जबाब. स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्यात तुज्या वैभवान. ती सगळीं सर्वेस्पराचें नांव वाखाणू, कित्याक ताचे एकल्याचेच नांव थोर व्हरते. स्वर्गा आनी संवसारा परस व्हड ताची महिमा. जबाब. स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्यात तुज्या वैभवान. आपले पोरजेचे बळ आनी पदवी तो वाडयता. ताची स्तुती करतात सगळे ताचे भक्त. इस्रायलाची भुरगीं ताणें वेंगेन घेतलोली पोरसां. जबाब. स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्यात तुज्या वैभवान. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy sorbes boran, soy sorbes boran, soy sorbes boran, soy sorbes boran. Utra mode, uto žive, deva ducha, pustokatle. Melia casa zakończyli, nowia żywante poczęli. Soy sorbes pora, soy sorbes pora, soy sorbes pora, soy sorbes pora.
सर्वेस्व तुमचे सवे हासो तुमचे सोवे आसो माती वापर मोडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजू काफेरनाल भितर सरल्या उपरांत एक शोकपोती उपकार मागूंक ताचे सोरशी आयलो आनी ताणें म्हणलें सायबा म्हजो चाकर घरांत आरेण पडलेलो आसा आनी एकदमूच वळवळटा. जेजून ताका म्हणलें हांव येता आनी ताका बरो करता. परती पाडून शोकपोतीन म्हणलें सायबा तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना. एक उतर मात उलय आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. तर हांवूय दुसऱ्यांच्या आताकाल आसा आनी म्हजेय खाल शिपाय आसात आनी तांतल्या एकाक हांव सांगता वच आनी तो वेता. दुसऱ्याक ये आनी तो येता. म्हज्या चाकराक अमकें कर आनी तो करता. हें आयकून जेजू जबर अजाप जालो आनी आपणा फाटल्यान येतल्यांक ताणें म्हणलें हांव तुमकां खरेंच सांगता येदो व्हडलो भावार्थ म्हाका इस्रायलांत मेळूंक ना. हांव तुमकां आनीक एक सांगता उदेंती आनी अस्तंती जावन जायते येतले आनी अब्रामाक इजाकाक आनी जकोबाक हांचे सांगाता सुर्गेच्या राज्यांत जेवणाक बसतले. पूण राजपुतांक भायर काळोखांत उडयतले थंय रोडणें आनी दान किल्लोवणें आसतलें. जेजून शोकपोतीक म्हणलें तूं वच तुवें सोत मारलें ताचे प्रमाणें तुका जावं. आनी त्याच वेळार ताजो चाकर बरो जालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाकाणी तुका क्रिस्त मुगळ बाबरिडो ही काणी गोडी तुमी आयकुल्ली आसतली. आनीक फावटी आयज आयकुया. आनी काणी कोणाची साधूची एक साधू जो सारको देवभक्ती आसलो. ही वॉज व्हेरी पायस आनी ताजे लागीं एक माजर आशिल्लें आनी हो ह्या माजराचो जायतो मोग करतालो. आनीक साधू दिसपटी आपली पुजा करतना सारको बाबार्थान बापडी आपली पुजा करता. पूण हें माजर जागून आसलें मारकिऱ्यात ते कितें करता हांगा थंयसर उडी मारताले केन्ना ताचे वाती उडयताले खालाक आनी मागीर लोक येता ते लोकांक डिस्टर्ब करताले. देखून साधूक मातशें राग येतालो माजराचो. तो कितें केलें साधून ह्या माजराक बांदलें. ताच्या सायडीक एक व्हडलो बेनियन ट्री आशिल्लो ताका बांदता पिंपळाचो बेनियन ट्रियाक. आनी बांदतकूच तो म्हणटात आतां शांतीतायेन हांव पुजा करतलो. आनी भाशेन जितले फावटी तो पुजा करूंक वेतालो पयलो माजराक बांदता आनी मागीर पुजा सुरू करता. कांय म्हयन्यांनी साधू मोता. साधू मोतकूच साधूचो शीस आसलो तो आतां साधूची सुवात घेता. आनी तो पळयतालो कशे भाशेन हो म्हजो आदलो साधू जो मेला तो सारको माजराक बांदतालो पयलो. माजराक बांदतालो आनी आपली पुजा सुरू करतालो. आनी तोय तशेंच करता माजराक बांदता आनी पुजा सुरू करता. कांय दिसांनी माजर मोत्ता आनी आतां साधूक व्हडलें टेंशन. आरे माजर मेलें आनी कितें करपाचें आतां. माजर मेलें म्हणटूच पुजा बी बंद जातली ना. आतां तो वेता सोदपाक गांवांत तुमगेर माजर आसा मातशें दियात आयजूच दी माजर ताका बांदपाक जाय. आनी भाशेन माजराक मुगळ बाब म्हणून पयलो साधू वेतालो आनी हाडटालो आनी बांदतालो. आनी माजराच्या बरोबर पुजा सुरू जायनासली. आनी भाशेन मागीर तांची चाल जाली. मागीर माजराक बांदले उपरांत साधू त्या माजराक सोडटालो आनी मागीर पावयतालो घरा. दुसऱ्या दिसाक आनी कोणाचें माजर हाडटालो. आनी भाशेन माजराचेर मुगळ बाब म्हणून ही पुजा सुरू जाली. म्हणजे माजराक बांदपाक जाय आनी मागीर पुजा सुरू. आमकां घोडे ही काणी मातशें आसपाची येत. पूण न्हू आमी बी हे साधू भाशेन करता. कित्याक आयज हो विशय आमी नियाळटा म्हणजे दुसऱ्या धर्माक आमी जेजूचे गोवाय जावया. Let us be witnesses to God, to the witnesses of Christ to other faiths.
आनी तुमी जाणात आमचो देश आमच्या देशांत अशें म्हणटात आवर कंट्री इज अ मल्टी आय वूड से रिलिजियस कंट्री. कितले कितले धर्म आसात आनीक वी आर नोन फॉर दीस. कितल्यो भासो आसात, कितले धर्म आसात आनी हे सगळे धर्म मोगळ बाबरिणो तुमी घोडे म्हणटले इतलो इतलो लोक आसा आनी इतले धर्म आसात, कशे भाशेन हे लोक जियेतात काय? पूण ना. तुमी जाणात सगळे धर्म जावन आसात हांव म्हणटलो आसलो डिफरंट वेज. दे आर डिफरंट वेज टू रीच गॉड. द सेम दे आर डिफरंट पाथ्स बट टू रीच वन गॉड. जे भाशेन आमी समज एक स्वातीर वेता, हांव पणजे वेता, एकूच वाटेन वचपाचें जाय म्हूण हांगातान म्हज्यानी फेरीचेर वचूंक जाता. हे भाशेन म्हज्यानी हे वाटेन बेतीच्यान वचपाक जाता, म्हज्यान पोरबरींतल्यान वचपाक जाता. तर जायते रस्ते आसात. तरे भाशेन आमचो धर्म. आनी तुमी जाणात अशें म्हणटात आयज स्पेशली इन आवर कंट्री पीपल आर मोर इनवॉल्वड इन द कम्युनल फायट्स. तुमी जाणात हे व्हायरस येवचे पयलीं कितलो बोवाळ जातालो रिगार्डींग NPR. म्हणजे हे आमचे जे फुडारी आसात ते म्हणटाले ना एक मायग्रंट आसात तांकां आमी हे भाशेन कॅम्प बांदून दवरला. पूण आमी जाणा आसले तांची मोत कितें ती. तांची दे हॅड अ हिडन प्लॅन. म्हणजे जे कोण क्रिस्तांव न्हय, जे कोण हिंदू न्हय तांकां आपशींच भायर उडोवपाक. भोव करून मुसलमानांक, क्रिस्तांवांक, दुसऱ्यांक. हे तांचो प्लॅन आशिल्लो फकत हे इंडिया फकत हिंदू राष्ट्र करपाक. पूण जे भाशेन हांवें तुमकां सांगलां फाटीं, जरी तर हे राज अधिकार चलयतात तांचें मन जरी तर देवाचे येवजणे प्रमाणे ना, सगळे तांचे पिस्कोटून वेता. ऑल द प्लॅन्स दे स्कॅटर ऑर द प्लॅन्स दे क्रम्बल. आनी अशेंच जालें जेन्ना हे व्हायरस आयले मोगळ बाब न्हू, कोरोना व्हायरस. हे व्हायरस फकत हिंदूक लागूंक ना, हे व्हायरस फकत मुसलमानाक लागूंक ना, हे व्हायरस फकत क्रिस्तांवांकूच लागूंक ना, सगल्यांक लागलें व्हायरस. आनी मागीर खबर ना NPRची. तो कितें सांगूंक सोदता मोगळ बाब न्हू, सगल्यांक आमकां देवान घोडे तरेतरेच्या हे भाशेन आमच्या धर्मांत आमकां धर्म आसा, पूण आमकां सगल्यांक एक सारकें रचल्यान आमच्या धर्मा प्रमाणे आमी जाणा आमकां देवान आपल्या सारकें रचल्यान. ऑल ऑफ अस वी आर क्रिएटेड इन वी बिलीव दॅट वी आर क्रिएटेड इन गॉड्स इमेज एंड देर इज ऑल आर क्रिएटेड इक्वल. सगलीं आमी मोगळ बाब न्हू आमकां देवान एक सारकें रचल्यान. देवान कोणाक हे भाशेन भामूण, कोणाक सुधीर, कोणाक चाड्डो हे भाशेन रचूंक ना. हे मनशांनी केल्यात आपणाच्या फायद्याक. आनी आयज जेन्ना ह्या विशयाचेर आमी नियाळटा आसतना दुसऱ्या धर्मा सोबे जेजूचे घोवाय जावया. मोगळ बाब न्हू घोडी तुमी म्हणटली ओ आयज भावार्थ आमचोच भावार्थ. मे बी वी मे थिंक दॅट आवर फेथ इज मोर सुपिरियर दॅन द फेथ ऑफ द हिंदूज ऑर द मुस्लिम्स. तुमी म्हणटली तांच्यान कसले देव सारके. ती झाडाक पासून देव करतात, ती फातराक पासून देव करतात. वो तांचे देवाक आनी पळयल्यार भिरांत कशी दिसता. अशे भाशेन जायते पळय दिसताना घोडे आमी म्हणला आसतले, बट ना. ते भाशेन तांचे प्रमाणे म्हाका तांच्या इन द्या वेज गॉड रिचीज टू देम. तो तांचो बाबर. आनी इन सिंपल टर्म्स वॉट इट मिन्स टू हॅव फेथ. बाबात म्हणल्यार कितें आसतना बाबात म्हणल्यार आमचो स्वभाव, आवर एटिट्यूड. वी मेनी टायम वी से आय हॅव फेथ इन दॅट पर्सन. आय हॅव फेथ इन माय मिल्कमॅन दॅट ही डजंट गीव मी एडल्ट्रेटेड मिल्क. म्हाका भावार्थ आसा म्हज्या दुधकाराचेर, तो म्हाका प्युअर दूद दिता, तो उदक घालिना. हे भाशेन म्हाका भावार्थ आसा म्हज्या ड्रायव्हराचेर बसीच्या, तो म्हाका सारको पणजे पावयतलो, तो म्हाका खंय पुलांत उडोवचो ना. हे भाशेन म्हाका भावार्थ आसा. आनी होच भावार्थ म्हाका बाब न्हू आमी कितें करता, वी प्रोफेस when it comes to our religion. We trust.
we trust God, or we trust the teachings that are handed down to us. आमी मोगल बाब भयणीनो जेजूचे बरोबर आमी नाशिल्ले, पूण ताचे 12 शीस आशिल्ले. पूण हे 12 शिसांनी जें कितें बरयलां पवित्र पुस्तकान तें आमी सत मानता. वी बिलीव इन दॅट, एंड दॅट्स आवर फेथ. हो मोगल बाब भयणीनो जावन आमचो भावार्थ. So faith is option for God, which I manifest through my action. हांव देवाचेर पातयेता म्हूण सांगता आनी म्हज्या कोरण्यांतल्यान हांव तो दाखयता. नाजाल्यार जेजू म्हणटा आमकां आपल्या शुभ वर्तमानांत, म्हाका सायबा कित्याक म्हणटात, पूण हांव सांगता तें कित्याक करना तुमी? बेश्टी तुमी येतात आनी सायबा म्हणटात, पूण हांव सांगता तें करनात. अशें जाल्यार म्हाका बाबून आमचो भावार्थ बेश्टो चालतो. आनी जेन्ना काल पयर आमी नियाळटले रिगार्डींग द वॅटिकन कावन्सील, ही पवित्र सभेन मोगळ बाब म्हणलो ही वातिकान पयली आनी दुसरी सभा जेन्ना देरना आपयली आनी जेन्ना त्या बसका ताणें घेतली आनी जायती भासोभास जाली तेन्ना तांचें मन उजवाडलें. आनी आदी घोडे ते म्हणटाले आमचो धर्म, देर इज नो सॅल्वेशन एक्सेप्ट थ्रू क्रायस्ट. म्हणजे जो मनीस क्रिस्तांव जाताच ताका सोडवण मेळटा, दुसऱ्यांक ना. पूण जेन्ना हें वातिकन पयलें आनी दुसरें जें ताणें घोडलें तेन्ना तांचें मन उजवाडलें आनी ताणें कितें म्हणलें सांग, इन वन ऑफ द डॉक्युमेंट्स ऑफ द मॉडर्न चर्च ते कितें म्हणटात, सिन्स क्रायस्ट डायज फॉर ऑल एंड सिन्स ऑल मॅन डाय एंड सिन्स ऑल मॅन डाय फॉर ऑल एंड सिन्स ऑल मॅन आर इन फॅक्ट कॉल्ड to one and the same destiny which is divine, we must hold that the Holy Spirit offers to all the possibility of being made partners in a way to know God in the Paschal mystery. म्हणजे कितें, देव जेजू आमचे पासत सगळ्यां पासत मेला, पूण मोगळ बाब म्हणलो हो पवित्र आत्मो न्हय आमकांच आमचें मन उजवाडा, पूण दुसऱ्यांचेय बी, जी आमची धर्माची न्हय, आमच्या भावाची न्हय, दुसऱ्यांच्याय धर्मांत मोगळ बाब म्हणलो हो पवित्र आत्मो मन उजवाडायता. म्हणजे ही आमची धर्माची स्वता अणभवूंक. आनी तुमी जाणात वॅटिकन II तांणी स्वत मानलें, दे बिलीव्ड एंड दे प्रोफेस्ड एंड दे एक्नॉलेज दॅट देर आर ट्रुथ्स ऑफ फेथ इन अदर रिलीजन. दुसऱ्यांच्या धर्मांत जायतें बरेंपण आसा. आमी म्हणूंक फावना न्हय आमच्याच धर्मांत सगळें आसा, सगळीं बरीं स्वता आसात, ना, तांचे धर्मांत स्वता आसात. पूण आयज आमी जाणा कितें जालां आसतना मोगळ बाब म्हणलो जे भाशेन ह्या साधवाचे आनी माजरा भाशेन खरो धर्म कितें तें सोडून मोगळ बाब म्हणलो भायल्यान बेश्ट्यो बारीक बारीक रिती आसात, चाली आसात, त्यो आमी घेवन आसा. फॉर एग्जाम्पल, हे आमचे हिंदू भाव आसात ते मोगळ बाब म्हणलो तांकां गाय म्हणल्यार सेक्रेड, गाय माता ते म्हणटात. पूण तुमी जाणात समज तांची गाय ही इतली सेक्रेड जाल्यार कित्याक तांकां रस्त्याचेर सुट्टात बाबड्यांक? ती बाबडी रस्त्याचेर प्लास्टीक खातात, नाजाल्यार तांचे जायते पडी डॉक्टर पासून तांकां जेन्ना चिरता तेन्ना तांच्या पोटांत कितलें प्लास्टीक आसा. हे भाशेन तुमचे देवाक तुमी रस्त्यार सोडटात प्लास्टीक खावपाक? कसलें धोंगेपण. आनी आमी क्रिस्तांव मोगळ बाब म्हणलो कितें करता, आमी आतां आमचो सांजांव आतां थोडेच दीस उरल्यात सांजावाक, सांज्यांच्या नांवान आमी बांयक उडी मारता. आनी कोणें विचारलें अरे कित्याक बांयक उडी मारता? ना, सांजावान ताणें आपल्या मांयच्या कुसव्यांत उडी मारलेली, देखून हांवूय बी उडी मारता. आनी उडी मारतना कितें करता तूं? बेस्ट उडी मारिना, एक बाटली घेवन उडी मारता सोऱ्याची. आनी सोऱ्याची बाटली घेवन ती सोमती बाटली भितर वता, निमाणे कडेन तूंय वता भितर बाटलेचेर. आनी जायते पडिसान हे भाशेन आमी दुरुपयोग करता आमच्या धर्माचो. ताणें उडी मारली कुशळकायेन, पूण तूं उडी मारता सोरो पिवन आनी भितर वेता, बांयक वेता आनी थंयसरूच मारता मागीर. वो सोरो पिवन जायते पडिसान मोटरसायकल चलयता त्या दिसाक बरें शिकोवया आयज, कित्याक सांजाव फुलोवया, मागीर रस्त्याचेर कोता तूं सांजाव थंयसर. जॉन बातिस्ट मोगळ बाबून आमकां रडटा पळयोवन, कित्याक आमी जाणात जॉन बातिस्ट केन्नाच सोरो पिवंक ना. तुमी जाणात ताचें जिवीत
उंटांचे लोव तो न्हेसतालो, रानवटी मोव आनी थोड खातालो आनी उपास तापास करून जेजूची वाट तो तयार करतालो आनी देवाची उतर पुरगुटालो. आनी जे कोण वायट जिवीत जियेतात ताका म्हणटालो देवाचे राज लागीं पोला, तुमचे जिवीत बदलात. पूण आयज मुगळ बाब निडो उरफाटेन चला. ह्या वर्साक तरी आसचो ना रेन डान्स, नाजाल्यार बेता थंयसर हे पायप घालून रेन डान्स करतात, मागीर थंयसरूच ड्रग्स, थंयसरूच सोरो, सगळे पळयात मुगळ बाब निडो धर्माच्या नांवान कितें कितें आमी करतात तें. खरो धर्म आसा तो सोडून ही नाका जाल्ली वस्तू आमी करूंक भोंवता. तर आयज जेन्ना न्हू दुसऱ्या धर्मांक आमी बरी गोवाय दिवचे बदलेक हे भाशेन आमी पाड कशी गोवाय दिता. तर आयज हाचे दुसऱ्या भाशेन आमी आयकलां अशोकपती मुगळ बाब निडो तो ज्यू, ही वॉज नॉट अ ज्यू बट ही वॉज अ रोमन, एंड मोस्ट ऑफ द रोमन्स वर पेगन्स, ताका देव नाशिल्लो. पूण ताणें गोडी जेजूचें आयकलां आसतलें. जेजू म्हणटा ताका पदवीदार, तो दुसऱ्यांक बरें करता, मेल्ल्यांक पासून जिवन करता. आपल्याची पदवी सोडून मुगळ बाब निडो जेजूच्या फाटल्यान तो येता. आनीक जेन्ना म्हणटा हांव तुजे बराबर येता तुज्या घरा, तो म्हणटा सायबा नाका, तूं हांगाच राव, हांगाच थावन एकूच वर मोड आनी म्हजो बरो जातलो, म्हजो चाकर. आनी जेजू म्हणटा असलो भावार्थ हांवें खंयसरूच पडूंक ना. तर दिसानो असलो जावंक जाय आमचो भावार्थ. म्हणजे म्हजो आनी देवाचो संबंद कोट, आनी हो म्हजो संबंद न्हय बेश्टे भायले वस्तूंचेर, पूण खऱ्या मोगाचेर, देवाच्या मोगाचेर हांव म्हजो संबंद दवरतां. आनी असलें केल्यार म्हजो धर मुगळ बाब निडो म्हाका संदी जातली म्हजें जिवीत बदलपाक. माय रिलीजन वील बी an opportunity for me to change myself, to bring conversion. म्हाका राग येता जाल्यार हांव म्हज्या धर्माची तत्वां घेवन हो राग आसा तो पयस करतलो आनी मोगाचो मनीस जातलो. म्हाका बोगसोणी दिवंक म्हाका जायना जाल्यार हांव बोगसोणी दितलो ही जेजूची तत्वां हांव आयकून. आनी अशें करूंक मुगळ बाब निडो जेजू आमकां आपयता. जे आमचे धर्मांत स्वत आसा दुसऱ्यांच्या धर्माक स्वत आमकां मेळटा. सो सगळीं धर्माची मुगळ बाब निडो स्वता आमी एकठांय करून हे भाशेन देवाचें राज बांदूंक आनीक जेजू गोवाय दिवंक आयज आमकां बागेन जिवा वातें स्थापयता. तर हेंच करूंक आमकां हे जोण एकल्याक हे मिसान ताची बोड ताची कृपा मागुया अशें आसा. उबी रावया. हे वेळार आमची मागणी आमची गरजू देवा मुखार आमी बारुया. आमच्या पाप साहेबान, बेस्पांनी, पाद्रींनी आनी हेर धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचें मिसांव फुडें व्हरतना आनी आपल्या पेल्याक दिल्ल्या बऱ्या गवळ्याच्या कार्याक पाळतना आपल्या जिवितांत तशेंच पोरचेक ते जेजूचे खरे गोवाय जावंक पावोवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाल बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आमचे राजकी फुडाऱ्यांनी धर्मा जात बातचेचो भेदभाव पयसावन सोर लोकांच्या बरेपणा पासत वावरूंक आनी अशें लोकां मदें मोग शांती एकचार विस्तारूंक पावल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आमच्या समाजांत क्रिस्ती आनी हेर धर्माचे भाव भयणां जीं गरीबसाण पिडा रोग एकसुरपण कोस सोंसतात, जायतीं जाणटीं पिडेन आसात, तांचे सोबे आमी दोयाळ जावंक तांच्या गरजांनी पावूंक आनी ह्या वरवीं आमी जेजूचे खरे गोवाय कशे जिवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आयचे नोवेन करतल्या समुदाय सेंट जॉन ऑफ द क्रॉस, सेंट पोलिकाद आनी सेंट पेपेथुआ समुदाय एकवटान आनी प्रिती मोगाचे सेवेंत वाडोवंक
आणि एकामेकाच्या आदाराक पावूंक बापा लागीं मागुया. दयाल दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक, आमची काकूत कर. कोविड-19 दुयेंसाक जाता तितले बेगीन गुणादीक इलाज मेलूंक आनी ह्या दुयेंसाक लागून आयलोली काली कुपां पयसावूंक उजवाराची किरणां आमचेर फांकोय म्हूण बापाचो आशिर्वाद आमकां मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक, आमची काकूत कर. आमची खासगी मागणी ओगेपणेन बापा मुखार घालुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक, आमची काकूत कर. बोदळ बापाची मागणी उबारल्यान तांचेर आशिर्वाद घाल. ह्या मागण्या वरवीं आमचे धर्माक तो आमकां भावार्थ मेळ्ळा, तो भावार्थ वरवीं देवाचे संबंद आमी गोश्ट करूंक आनी आमचीच बदोवली आमी करूंक आमकां ही मागणी बोड जावं. आमी वता क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं. Spora manun ke amchi dana, manun ke amchi dana. Kudani otmo, tu kandita baba. Kudani otmo, tu kandita baba. Sorbe spora manun ke amchi dana, manun ke amchi dana. Tuż amcia odmia, razwód soloj baba. Tuż amcia odmia, razwód soloj baba. Sorbe spora manun ke amchi dana, manun ke amchi dana. Kutuci sevoi, somor pitão baba. Kutuci sevoi, somor pitão baba. Sorbe spora manun ke amchi dana, manun ke amchi dana. म्हजे बाबंदे आमचे बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानता तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमचे बापा स्नानदा तर भाग्यवन सोवान संवसाराचे पाप कटले मेंढराक दाखोवन दिलो. ह्या स्नानदातराचो जल्म संत सांत समोर बून त्याच निश्कळोक मेंढऱ्याक आमी तुका भेटूंक आयल्या. ताचे रोगतान आमकां उदीक निर्मळ कर आनी आमचे उदेशीन तो दुलो मेंढरो जेजू सर मनशाचो एकलो सरवंडार म्हूण आमच्या कडाच्या मनशांक दाखय. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयवशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्रा सासूच्या देवा सब काळी आनी सब दाई जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ गुणांच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळांत तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सफळ करताय. तुज्या विस्वासी मोगाची तूं ताका गोवाय करताय. तुजे सरवणीचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दिता निरंतरी. देखून सगळ्या देडूतान भक्तां सांगात ही संरसान तुजी स्तुती आमी गायता.
sorgi tuka sorgi soy Sobres por acinavi Eta taka soy sorgi tuka sorgi soy बापा खरोच तूं पवितून सगळ्या पवित्रपणाचो जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंजेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोस मरून सत्संगाच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिवन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातोच आनी काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काळज नवे आनी सात्वीक करडाचें रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस तुमचे पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात आमी दुसरा जबाब दिवन बाबाचो गुडपूर गोठुया सुमया जेजू आमी ओंडो खाताव आनी हेंकां जितलें पियेताव तितले पावटी तूं भोवानी सोर आमी तुजें मरण परगटाव बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्ती फुडें उडास करताव आनी हो जिविताचो ओंडो आनी सुरवणेची काळज तुका समर्पिताव तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावा कडल्यान देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतलें आमी सुमेस्तां पवित्र आत्म्या बरोबर एकठांय कर म्हूण आमी नम्र दत्ताय मागता सर्वेस्पराक तुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागन बापा फिलीप नेरी आमचे गोली बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो दर म्हणल्यान ते आमचे भावा मुनीची काकूत कर तांकां तुजी इश्टाकुती मेळ्ळा समेस्तांक तुजे पयसोडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर आमा समेस्तांची ह्या मिसान वांटो घेतिरांची सगळ्यांची दया कर म्हूण आमी मागता अशें वांकवार मारी देवाचे म्हळ्यार सांगाती तुजे पती भाग्यान तुजे भाग्यान धर्मता आनी सर्व काडतका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणटी सुखान आमकां वांटो दी ताचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता बरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पवित्र बापा सर बंधून आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमेन आमकां बापान सगल्यांक आमी सगळीं एकाच देवाची शीं वेतल्या हे तरेतरेचे धर्म जावन आसात आमकां सगळे दुसरे रस्ते वेगवेगळे रस्ते पूण आमचो एकूच देव जाचे शोभे मोग दोया बोगसोडी आमकां मेळटा तर आमचे सगळे काळजाच्यो गरजो कर्जाची मागणी हुस्के तेच देवाक उबारून आमचे बापाय मागणी बापाक उबारया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिसांव तशीच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळलेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली वाडा आमकां निवार सर्वेस्परा सुरवाड्यांतली आमकां निवाळ दोया करून जिवितांत सोबत आमकां दी सुखीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबंडारा जेजू क्रिस्ताचे अणेक आमी बोरभाशेन नोतरेकता तर आमकां जुदा काकलो तीन सोर पातकांनी सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक रासोटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळाचे दीस घाल आनी तुजे कशें पवित्र तिका शांती दियान तूंच तुका एकपडान सांबाळ जो जियेता आनी राजपूत चलयता सासूच्या सासना आमेन सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात
देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्तांत शिकून रगता शेंग वेता ती म्हजेर सोडटी आनी कास साडे आसा पूण तशें काकुतीर म्हज्या मी तशेंच कुटीक भलायकी नको दिव हो जन आसा जिवो जेजू जाणें शोकपतीक म्हणलें तुजेच बाबार्थान तुका बरो केलो होच बाबार्थ आमच्या देवाचेर खोलावन दुसऱ्या धर्माक आमी जेजूचे गोवाय जावंक तो आमकां उलयता आपयता तशें जेवणां तुमी सगलीं हांगा सगळ्यान ती सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली उत्मिक कुमन्यांव म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सोगतां परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमुळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवट्टां तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन Dai che leontek cita Amka Gesù ciamoga Gesù amce dado spor Anodani vorte por Ek dai che leontek cita Amka Gesù ciamoga Gesù amce dado spor Anundani vorte por Soi priti mochvosta Toi Dievachir asa Soy pretty mo, toi deovaci rasa. Soy pretty mo, costa, toi deovaci rasa. Soy pretty mo, toi deovaci asa.
उभी राहूया. प्रार्थूया. भोव व्हरता देवा आमचे दोळ बापा, भाग्यान जो स्नानदातराचे नवें आमी समोरमता सोयबंडरा मुखार सारको कालतो जावन ताच्या वाणाची वादी सोडूंक आपणाक फावो ना म्हूण ताणें ओळखून सांगलें. ताची देख घेवन आनी पवित्र जेवणाचे कृपेन आमी अदीक अदीक ल्हान जावंक आनी आमचे जिणेंत जेजू वाडत वाडत वचूंक निर्मी म्हूण निरम काळजान आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्प तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सुपुता देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. बसून येस क्रिस्ताचे शांतीन दुसऱ्या धर्माक जेजूचे गोवाय जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Resonare febris, miragestorum, famuli tuorum, solve polluti, labiriatum, Sante आमचे पासून भाग्यवन जावं बावतिस्ता. आमकां फावो जावच्याक जे देवान बसयला ते. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुवें बासलोल्या सोरबंडराक घेवंक तुजे पोटचेक तयार करचे खातीर भाग्यवन सोवांक तुवें उपजयलोय. आमच्या आदले पातकी जिणेक पाठ करून आमच्या सोरबंडराक जेजूचो सगळ्या काळजान पाटलाव करूंक आनी भाशेन शांती आनी संतोश सोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक करपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. देवाचो आदार आमचे सोबे आसूं. आमेन. São João Batista, ressuscitado de Cristo, rogai, rogai, rogai a Jesus por nós, rogai, rogai, rogai a Jesus por nós. São João Batista, ressuscitado de Cristo, rogai, rogai, rogai a Jesus por nós.